जर एक्सिडेंट पळय आसा ते वाडिल्ले आसात खंय जावं नॉर्थ गोवा जावं सावथ गोवा जावं हाजें कारण एकच म्हणल्यार की जेन्ना आपूण जेन्ना गाडी चलयता ती जर सारकी चलयली एक्सिडेंट जायनासतना रावपाक शकता की प्रत्येक जाण हें चिंतना आनी रॅश एंड नेग्लिजंटली गाडी चलयता आनी मागीर ताका लागून एक्सिडेंट जाता ओन्ली ती कितें आसा चलान दिले म्हणून एक्सिडेंट बंद जायनात प्रत्येकान जर आपले जावन जर जर गाडी सारकी चलयली एक्सिडेंट बंद जावपाक शकता पण आम्ही आमचे वटेन आमचे प्रयत्न करतात चलान दिवन थोडे एक्सिडेंट आसा ते प्रिवेंट करपाक सो आतां आमी लास्ट एक वर्साक पळय जे एक्सिडेंट दोन झोन आसात म्हणजे जंय चड एक्सिडेंट जाल्ले आसात ते हॉटस्पॉट आमी सोदून काडिल्ले आसात आनी त्या हॉटस्पॉटाचेर आमी विजीट केल्ले आसा पर्सनली आनी थंय कितें कमी आसा मागीर कितें केल्यार थंय एक्सिडेंट जावपाक शकपाना हें आमी थंय पळयलां सो अशेंच एक तीन स्पॉट आमचे हांगा वास्को सिटीन आसा तो स्ट्रेच म्हळ्यार आमचे सेंट एंड्रूकडल्यान वाड्यां पळय आसा तो स्ट्रेच एक स्पॉट आसा के टी सी कदंबा बस स्टँड दुसरो फोर्का कामत आनी दुसरो गोवा राजी होंडा सो ह्या जाग्यांनी आमकां लास्ट एक वर्सा चडान चड एक्सिडेंट त्या जाग्यान स्टेजार जाल्ले आनी आमी थंय जेन्ना पळयलें तेन्ना आमकां खूब कमी दिसलें म्हळ्यार रमलर्स ना आतां के टी सी कडेन जे रमलर्स आसात पूण ते दिसनात ते गेल्ले आसात आनी ताका लागून कितें जाता जेन्ना कदंबा एंट्री बसीस भितर वतात भायर येतात तेन्ना चडशे एक्सिडेंट जातात सो थंय आमी आतां कन्सर्न ऑथॉरिटीज पळयात तांकां लॅटरूय केल्लें आसा की मदीं एक डिवायडर घाल्यार बरें जातलें कित्याक डिवायडर घाल्यार आतां कितें आसता तो बिजी रोड थंयच्यान स्कुलाची भुरगीं हाडपाक पेरंट्स वतात मागीर ऑफिसीस हें करून तो खूब बिजी रोड आसता तेन्ना कितें जाता जेन्ना दोनी गाडयो एक ऑपोजीट डायरेक्शन आसात तेन्ना चडशे एक्सिडेंट जातात सो मदीं जर एक डिवायडर घालो थोडे एक्सिडेंट प्रिवेंट जावपाक शकतात आतां आमी पळयतात की स्वतंत्र पद आसा थंय डिवायडर आसा तोय बिजी चड पूण थंय आमी केन्ना एक्सिडेंट जाल्लो नदरे आयलना सो हांगाय आमी एक डिवायडर घालून आनी दोनी सायडी रमलर घालून ते एक्सिडेंट प्रिवेंट जाता काय म्हणून आमी कन्सर्न ऑथॉरिटीज पळय आसा तुका म्हणजे तांकां लॅटर घेतला तसोच फुडें थंय हाजे कडेन जी एस एला कडेन गोवा राजी आनी कोर्ता कामत थंय सेम तो स्ट्रेट स्टेज सो आमी ही जी आमची सजेशन्स आसात ती कन्सर्न ऑथॉरिटीजान धाडिल्ले आसात सो आमकां दिसता कन्सर्न ऑथॉरिटी ताजेर एक्शन घेतले आनी बेगीन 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 जातले आनी आमी एक्सिडेंट चडान चड प्रिवेंट करपाक शकतले जे वायोलेटर्स आसतात ते पयसल्यान पळयतात आनी परत टर्न मारून वतात किंवां दुसरे रस्त्यान वतात सो आमी आतां आमचो एक ड्रायव्ह सुरू केला की तातूंत आमी एक चार पांच पुलीस जे आसता एक ऑफिसर आसा चार पुलीस आसता सिव्हिलान दवरतात आनी आमी तांकां जे वायोलेटर आसतात तांकां आमी धरतात आनी तांची कितें आसली तांकां फायन दितात आनी तांकां हें करपाक लागतात सो काल आमी एक फूल डेट एक 52 सुमार चलान केले 62 चलान तेन्ना गॅरंटेड फायन रुपीज 31,500 आतां ही पळय जी ड्रायव्ह आसा ती कितें आमी डेलीच करिना ही आमी सडनली चॅक करतले दिसूर जे सडन चॅकींग सरप्रायज चॅकींग आमी सडनली वतले सिव्हिलान रावतले आनी चॅक करतले सो लोकांनी तुमच्या लोकांक एक एडवायज आसा की तांणी आमकां तांकां चलान दिवपाक लावची न्ही आनी तांणी तांचो कायदो पाळचो आनी वेवस्थीत आपले जे कायदे पाळून हॅल्मेट कितें सीट बेल्ट हें घालां आसतलें वचचें आमी रावतले हांगा आनी जसो वायरेटर जर आमकां मेळत जाल्यार वी वील गीव हिम चलान एंड वी वील बूक यू थँक्यू